कुमेरी शेतांच्या सनिधीचो विषय सरकारान सुटावो करचो गाकुबेज संघटनेन मागला. बुधवारा तांणी हे विशीं दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन दिले. खोला आनी गांवडोंगरी पंचायतीत तांकां 343 प्लॉट दिल्ले, पूण अजून पसून ताचेर विचार जालो ना. ह्या प्लॉटांच्यो सनदी मेळपाच्यो आसात. सद्याक 10 वांगड्यांची समिती तांणी स्थापन केल्या. ही समिती घेवन सगळ्यांच्या दारान वचून आमचो प्रस्न मांडटले. सरकार जर कारवाय करिना जाल्यार आमकां उच्च न्यायालयात दाद मागची पडटली अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. लँड इश्यू जे आसा, जे जावं कुमेरीचे आसूं किंवा फॉरेस्ट रायट एक्ट आसूं, कम्युनिटी फॉरेस्ट रायट एक्ट आसूं, जे खरें म्हणल्यार सरकारान फास्ट प्रोसेस करून तांकां लँड दिवपाक जाय आसलें. सो हें आज पर्यंत जायना. सरकार आमचो एक पावल फुडें मारपाचो, एक पावल फाटीं मारता. खरें म्हणल्यार लोकांचे लायव्हलीहूड ह्या जाग्याचेर डिपेंड आसा. तेंचे सगळे घरचे सगळे जेंचे इन्कम जावं जे खर्च आसा तो ह्या लँडाचेर तेंचे सगळे पोट चलता. सो हो लँडाचो विशय पयलीं सरकारान जाग्यार घालपाक जाय आसलो, पूण हें अजून जावना. 2009 पर्यंत हेचो प्रोसेस चाललो, सगळो प्रोसेस चाल्लो आसा, रायट फ्रॉम द फायलिंग एप्लिकेशन, तेजे नंतर कलेक्टरान ते रिपोर्ट दिला, सबमीट केला, तेजे नंतर जाला तेंचे फॉर्म फिलअप करून, तेंचे सगळे फॉर्म आसता ते फिलअप करून सगळे तेणी ऑथोरायज केल्ली आसा कोणी कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टरान मामले जाता. तेजे नंतर एसओटी फॉर्म जाली 2004 जी एसओटी फॉर्म जाल्ली मामलेदार, बीडीओ आनी फॉरेस्ट फॉरेस्टाचो एफआरएफओ. सो हेणी ही कमिटीन 3 त्या गांवान आनी त्या सायटीर प्रत्येक जे कोण कोणा प्लॉट एलोकेट केल्ले तेंची सायटी वचून तेणी वेरिफिकेशन केलें आनी तेणी रिपोर्ट दिल्लो आसा फॉर रेग्युलेशन पर्पज. सो आनी हें जें लँड दिल्लें तें 1980 पयलीं दिल्लें, सो फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट येवचे पयलीं. आनी तितून मेन्शनूय केल्लें आसा, रिपोर्टान मेन्शन केल्लें आसा की हांकां ते फायनल रिपोर्ट मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टरान सायन केल्ले आसा. सो हें सगळें मेन्शन केलां आनी तेंकां प्लॉट प्लॉट दिवचें म्हणून थंय बरयल्लें आसा, सगळें नोटान बरयल्लें आसा, रिपोर्टान बरयल्लें आसा. सो इतलें सगळें प्रोसेस जावन तरी आसतना आजून पर्यंत म्हाका कळना तें कित्याक लागून उरता म्हणून. 2009 आनी आयज आमी 2021 पावले, तर अजून हे प्रोसेस सरकारा कडेन मागणी आसा की बेगीच्या बेगीन विदीन 30 डेज तेमी हो प्रॉब्लम सॉल्व करचो, ना जाल्यार एक तर आमकां सेकेंड ऑप्शन लिगल मॅटर आमी घेतले, हायकोर्टान पेटिशन फायल करतले. सपोज ना तरी हें प्रॉब्लम आसले आमी फाल्यां ह्या सगळ्या लोकांक 343 लोक जे आसा सगळ्यांक घेवन आमी आमकां आंदोलन करचें पडटलें. सो ताका लागून आमी मागता सरकारा कडेन आमकां हें आंदोलन घेवन करपाची पांय हाडनाका. आमचे एक विदीन एक म्हयने भितर हो प्रॉब्लम तुमी सॉल्व करचो. कितें डेडलायन बी दिता तुमी सरकारा? हय, 30th ऑक्टोबर. ऑक्टोबर पयलीं आमी प्रोसेस जावपाक जाय. आतां आमी रेवेन्यू मिनिस्टराक मेळटले, कलेक्टराक मेळपाक गेल्ले रिगार्डींग कुमेरी इशू. हो इशू आमचो भाऊ साहेब बांदोडकर हाणें आमकां एक प्लॉट दिल्ले, सगळे एक कोला आनी गांवडोंगरी पंचायतीन मेळून 343 प्लॉट आशिल्ले. पूण आयज म्हळ्यार तेजेर विचार जाल्लो आनी तेजी ती सनद आसा ती आमकां मेळपाची आसा. ती अजुनूच गव्हर्मेंटान खंयच्याच गव्हर्मेंट इतकी आयली गेली पूण अजून ती दिवना. सो हाजेर विचार करपाक आमी एक दीस मिटींग घेतली गांवडोंगरी पंचायतीन 26 सप्टेंबर. आनी तितूक आमी जे मेंबर्स आसा जेमकां सनद मेळपाची आसा तेमकां सगळ्यांक आपयलो आनी आपोवन जातरी एक डिसिजन घेतलें की आमी गव्हर्मेंटा कडेन एक मेमोरेंडम दिवपाक जाय कलेक्टराक, रेवेन्यू मिनिस्टराक आनी सीएमाक. सो आयज पयलीं आमी कलेक्टराक मेमोरेंडम दिल्लो आसा आनी जी आमी कमिटी काडलेली तितून आमचे 10 मेंबर्स आसा, ती कमिटी आमी फॉर्म केला आनी ही कमिटी घेवन आमी सगळ्यांच्या दारान वतले आनी आमचो प्रॉब्लम कितें आसा तो सगळ्यांक सांगतले. आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की ही आमची सनद मेळपाची आसा ती आमकां बेगिनच्या बेगीन मेळोवन दिवची, ना जाल्यार आमकां फुडली स्टेप घेवची पडटली. फुडली स्टेप म्हळ्यार आमी चिंत्ता की हायकोर्टान अपील करतले, कित्याक गव्हर्मेंट जर आमकां न्याय दिना जाल्यार आमी फुडली स्टेप हायकोर्टान घेवपाची चिंतला. आनी दुसरें म्हळ्यार आमकां आयज कलेक्टरान सुद्दां सांगलां की हाजेर तेमी गव्हर्मेंटाक 2019 रिपोर्ट पावयल्लो आसा आनी तुमी फॉलोअप करा गव्हर्मेंटा कडेन. आनी सपोज गव्हर्मेंट बरी जर आमकां सपोर्ट करता जाल्यार ही काम जावपाचें तेमी आश्वासन दिलां. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.